सगळे प्रेसाक भावांक माय मोगाचो येवकार आयचो सारको स्पेशल प्रेस कॉन्फरन्स घेतात केटीसी ड्रायव्हर अँड अलायड एम्प्लॉईज असोसिएशन जे आयटकाक लागून आसा. खुबशे प्रश्न आसात कदंबा महामंडळाचे, न्ही फक्त कामगारांचे, पण जे प्रश्न जे आसात जेतूंत लोकांकूय ते लागू जातात, जनजागृत जावपाक जाय, जनतेक लागू जावपाक जाय. ह्या दृश्टीच्यान हे आयचे प्रेस कॉन्फरन्स आमी स्पेशली आपयला. आमी गव्हर्मेंटाक 6 जानेवारी 2023 तारखेक नोटीस दिल्ली आनी खुबशे प्रश्न हायलायट केल्ले. कामगारांचे प्रश्न, बसीचे प्रश्न, डेपोचे प्रश्न, ज्यो सवलती कामगारांक मेळपाक जाय, जे डेपो डेव्हलप जावपाक जाय, अशा विविध प्रश्नाचेर आमी सरकाराक नोटीस दिल्ली. आनी तेजे उपरांत लेबर कमिशनरा मुखार सरकारान आमकां सांगलें की बाबा हे प्रश्न जे आसात ते जेन्युइन प्रश्न आनी ताका लागून आमी हे प्रश्न बेगींतले बेगीन मिटयतात आनी कांय ना कांय बरो समझोतो जातलो. आनी त्या प्रमाणे लेबर कमिशनरान हेतून फुडाकार घेतलो. मॅनेजिंग डायरेक्टर ऑफ द कॉर्पोरेशन, चेअरमॅन ऑफ द कॉर्पोरेशन ह्या सगळ्यांनी फुडाकार घेवन सांगलें की आमी हे प्रश्न मिटयतात. आतां जालां कितें, आजुनूय प्रश्न कामगारांचे थंयच उरल्यात. कामगारांचे प्रश्न थंयच उरल्यात. एक पयलो प्रश्न आसा कामगारांचो, कदंबाचो, की आमचो जो प्रोविडंट फंड जो आसा पयलींचे कामगार पासून तो हेणी अचानक कमी केलो, कायद्या भायर वचून कमी केलो आनी 12% जो जातालो पयलींचो तो अकस्मात बदलून कांय लेवलाचेर हाडून आमचे पयलीं क्रॉस 12% जाताले ते हेजेर केले. तेजोय तंटो लेबर कमिशनर मुखार आशिल्लो. आतां वेज बोर्ड आमकां लागू केलो, जो 2016 वेज बोर्ड लागू जाल्लो तो आमकां मदीं लागू केलो स्वर्गीय मनोहरबाब पर्रीकरान तेन्ना, आनी सांगलें की आपूण एरियस दिता. आनी एरियस तो आजून पर्यंत आमकां दिवना. जवळ 39 म्हयन्याचो एरियस आजुनूय आमचो पेंडींग आहा. मनोहरबाब पर्रीकर गेले उपरांत आमच्यो कमीत कमी 10 ते 15 मिटींग मुखेलमंत्र्या कडेन जाल्यात. एक्काय मिटिंगेन ताणी ना म्हणून सांगूना. आपूण इमिजिएटली इम्प्लिमेंट करता. मॅनेजिंग डायरेक्टर ऑफ द कॉर्पोरेशन, जनरल मॅनेजर, बाकीच्या ह्या युनियना मदीं कितल्योश्यो मिटिंगो जाल्यो, पूण हो वेज बोर्डाचे जे बेनिफीट कामगारां जे मेळपाक जाय, फाटलो जो एरियस मेळपाक जाय, आनी सगळ्यांत मोठो म्हणल्यार एग्रीमेंट जावपाक जाय लेबर कमिशनरा कडेन. आज पर्यंत 3रो, 4थो, 5वो, 6वो वेतन आयोग जे जाल्यात ते कामगारां मदीं, युनियना मदीं आनी लेबर कमिशनर मुखार आनी कदंबाचो मॅनेजमेंट हांच्या बरोबर करार जाल्ल्या कारणान प्रत्येक वेज बोर्ड जो आसा तो कदंबा कर्मचाऱ्यांक मेळटा आनी तो आजून पर्यंत एग्रीमेंट जाल्लो ना. अजापाची गजाल म्हटल्यार कोणूच आमी हें करिना म्हणना. मॅनेजिंग डायरेक्टरान जाता हें जावपाक जाय कायद्याचेर, जनरल मॅनेजर सांगता, गोंयचो मुखेलमंत्री सांगता, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सांगता, पूण हें करपाचो कोणूच प्रयत्न करना. ज्या टायमार कामगार कितें धरणां केलीं आनी कितें प्रॉब्लेम केलो की इमिजिएटली येता म्हणटा जस्ट गिव अस सम टायम, आमकां टायम दियात. आज पर्यंत आमी ह्यो गजाली आयकत आसात. आतां सगळ्यांत मोठो प्रश्न जर जाला जाल्यार कदंबाच्यो 400 फ्लीट, टोटल 400 फ्लीट. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जेतून पब्लीक आनी आमी प्रत्येक जाण गोंया इनवॉल्व जाता. हे एक महामंडळ आमचो माननीय आदले मुखेलमंत्री प्रताप सिंग राण्यान केल्ले, जेणे पयरूच 85 वर्सां आपली कंप्लीट केल्या. तेणी स्थापन केल्लें महामंडळ आनी हे महामंडळांत आज 400 फ्लिटी ज्यो बसी आसात त्या 400तल्यो 184 बसीस व्हेरी इम्पॉर्टंट स्क्रॅप केल्यात डेपो वायज, ज्यो स्क्रॅप जाल्यात. सो आतां कदंबा कडेन जवळ जवळ 216 बसी आसात आनी त्योय 216 आनी 1 वर्स 1.5 वर्सां भितर सगळ्यो स्क्रॅप जातल्यो. ह्या मार्गा वयल्यो आसात. जवळ जवळ कदंबा चलता जाल्यार 250 बसी जाय. हे तांकां खबर आसा. बजेटरी प्रोविजन तेणी करून घेवपाक जाय, त्यो बसी हाडपाक जाय, पूण मॅनेजमेंटाचें हेतून मात्तूय लक्ष ना. सो आमचो एक डिमांड आसा की इमिजिएटली 250 नव्यो बसी आमकां जाय. रेगुलर हे 400 चलतले जाल्यार. कित्याक ह्यो 400तल्यो जवळ जवळ 197 बसी ज्यो आसात त्यो इस्कॉलांनी चलतात. सो आतां जर 250 बसी आसा त्यो जर 197 जर इस्कॉलांनी चल्ल्यो आसत, तातूंतल्यान खुबश्यो गजाली चालू केल्यात. तुमकां खबर आसा की आमी हेजे पयलीं बी माझी बस स्कीम केली, ताका आमी ओपोज केला. प्रायवेट ट्रान्सपोर्टरांक हें दिवपाचें त्यो दिवपाच्यो सवलती आतां कोणाच्या तकलेंच्यान येता हेच्या फाटल्यान आमकां कांय खबर ना.
इलेक्ट्रीक बसी हाडल्यो, ज्या इलेक्ट्रीक बसीचेर आज कदंबाचे कंडक्टर आसात, पूण सगळे ड्रायव्हर भायले, सगळ्यो गजाली भायल्यो, तेजें इनकम भायलें, आनी ते सद्या धवो-हत्ती जाला. व्हायट एलिफंट त्यो कितल्यो धांवता, तेंचें रेम्युनरेशन कितलें, तेजें उत्पन्न कितलें येता, वेदर दे आर लॉस इन प्रॉफीट, हेजो कोणूच अकावंटींग करपाक कोणूच जबाबदारी घेना. सो आमचें म्हणणें आसा की ह्यो इलेक्ट्रीक बसी, एक मदीं प्रचार जाल्लो की युनियन कामगार इलेक्ट्रीक बसीक ओपोज करता. ना, वी आर नॉट अगेन एनवायरमेंटल हें. आमचो पूर्ण पाठिंबो आसा इलेक्ट्रीक बसी, पण त्यो कदंबान मालकी हक्कान हाडच्यो, त्यो कदंबान प्रोक्युअर करच्यो, आनी हेजेर कदंबा महामंडळान त्यो परमनंटली चलोवच्यो. आनी हेका लागून आमचे खर गव्हर्मेंटा कडेन हें आशिल्लें, आनी प्रत्येक वेळी कोणूच हेजी जबाबदारी घेना. मदींच तिणी बरे बरे रूट जे आसात, आतां गाडयो शिर्डी फूल वता, मुंबय हेजेर गाडयो फूल वता, अशे 4-5 रूट जे आशिल्ले ज्या जाग्याचेर रेग्युलर कदंबा बसी चलताल्यो परमनंटली, ते रूट तेणी काडून प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्ट कामगारांक दिल्यात, कॉन्ट्रॅक्टाचेर बसी घातल्यात. हेतूंतल्यान कदंबाच्या कोणाक फायदो आसा हें आमी नको. सरकारान हें उक्तें करचें पब्लिकली की तेतूंतल्यान कितलें रेम्युनरेशन येता. जे रूट परमनंटली इंटरस्टेट रूट जे आशिल्ले, शिर्डी सारके, मुंबय वचणारे, पुणा वचणारे, हार्डली आतां 1-2 रूट आमचे आसा. त्यो गाडयो ज्यो आसा त्या रुटाचेर त्योय ते चेंज करिना. म्हणजे एक दीस त्यो गाडयो सारक्यो ना म्हणपाचें आनी ते प्रायवेटायज करपाचे. सो कदंबा अशी एक शक्ती आसा, आमचें म्हणणें आसा की जे लोक कदंबा इनडायरेक्टली मारून हे प्रायवेट ऑर्गनायझेशन करपाची माणावळ काडटा. आनी तेतूंतल्यानूच म्हाका आमकां दिसता, युनियनाक कामगारांक दिसता की कदंबा मारतलो जाल्यार कांय वेवस्थीत प्लानिंग भितरल्यान कांय लोक चलता. हाजेर सरकारान, गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान बरी जाणविकाय घेवची. मॅनेजींग डायरेक्टर थंय बरो आसा, जो ह्या गजालीचेर तेणी पळोवचें की बाबा हें कदंबा महामंडळ चलतलें जाल्यार 184 बसी स्क्रॅप जाल्या. आतां ऑलरेडी 184 बसी 4-5 डेपोचे मेळून स्क्रॅप जाल्ले आहा. ह्या आतां फुडल्या हितूंतल्यान त्यो रस्त्यार आसच्यो ना. सो 400 बसी रिक्वायरमेंटाचे, वेदर इतल्यो स्क्रॅप काडून 200 बसी कडेन काडून हें चलतलें काय ना. स्क्रॅप म्हणल्यार त्यो स्क्रॅप करपाच्याच लायकीच्यो आशिल्ल्यो, आनी 1-2 वर्सांनी त्यो जातल्यो. EVM हे ते आतां ते इलेक्ट्रॉनीक बसी आसा त्यो प्रायवेटाक दिल्या. बरे मेजर रूट जे आसा ते प्रायवेटाक दिल्या. सो इनडायरेक्टली आमचें म्हणणें आसा की हे मेनटेन करतलो जाल्यार हें आसा बजेटरी सद्या आतां बजेट येता गव्हर्मेंटाचें 2 तारखेच्यान. गोवा गव्हर्मेंट ऑल्सो तितूंत कितें तरी प्रोविजन करचें, जेतूंतल्यान ठरावीक कांय तरी बसी ज्यो आसा 200-250 बसी ज्यो आमकां जाय ते आमी विचारलेले फावटी सांगता येस आमी ह्या म्हयन्याक 100 घेतले, फुडले 3 म्हयन्यांनी आमी 100 बसी घेवपाचे आसा. पूण आजून पर्यंत हेका वर्स जालें, एकूय नवी कदंबाचे हेजेर आयिल्ले ना. कामगारांचे प्रश्न आसात. द इश्यू ऑफ द वर्किंग क्लास इज ऑलवेज देर. दे हॅव नॉट सायन आफ्टर इम्प्लिमेंटेशन ऑफ 7th पे द एग्रीमेंट विथ द लेबर कमिशनर वीच इज बायंडींग, जो जावपाक जाय आशिल्लो. दे हॅव नॉट गिवन द एरियर्स. आवर मेन डिमांड टुडे एज अ वर्किंग क्लास एंड वर्कर्स इज दॅट immediately sign the settlement. Immediately, there is no time bar given to any government now anymore as far as the labor issues are concerned. Immediately after signing the agreement, if the arrears is there almost 39 months कामगाराचो arrears asat, so to arrears ache jar kina paise ata, we have already told the government that we are prepared to accept it in the arrears form in installations, this thing which was done earlier also. कामगारांक केन्नाच एका मोलकीन पयशे मेळ्ळे ना कदंबा. सो वी आर प्रिपेर्ड टू एडजस्ट अँड इमिजिएटली प्रोक्युअर द न्यू बसीस अँड वॉट एवर इज प्रायवेटायज जे करून तुमी इनडायरेक्टली जे बॅक डोरांतल्यान चलयता ते बंद करात. आमी कितें आसा साम दाम दंड भेद. वी हॅव ट्रायड ऑल द एव्हेन्यूज विथ द गव्हर्मेंट. वी हॅड अ सिरीज ऑफ मिटींग विथ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा along with the managing director, general manager and all other authorities, including the director of transport, including the minister of transport, and nobody is saying no. They say it is your genuine demand and yes, you have to give it. Now one of the issue before the union is that no government organization is running in profit. Whether it is electricity department, whether it is the PWD, whether it is the river navigation department, government is supposed to give the social benefit, social service to the general public. Kadamba Transport Corporation is a corporation which is providing transport to the freedom fighter, aged people, to the school going children,
to the student community with concessional rate, and all the catering to the needs of all the school going children. So you cannot expect profit making corporation. Some of the people who are coming IAS officers and all, they say that Baba, this corporation is in loss. Is the government motto is that is it an industry which should run in always in profit? It is the responsibility of government to have a good transport corporation. So government of Goa's Kadamba Corporation is catering to the needs of the general public as far as the transport is concerned. Because we have faced, when the entire transport of the Goa was in the public sector, we have faced the consequences. The general public in Goa have faced the consequences of the public transport in the public hand. So आमचो demand असा की protect Kadamba by procuring new buses while resolving the issues of the working class. आमचे issue असा फक्त minimum आमचो provident fund जाग्यार घालात, immediately give us 12%, which was agreed in the last November meeting. Government officials and then the managing director of the Kadamba said, yes, if something is wrong and it has to be rectified in the past, at least let us put it in order from today onward. In November, we are assured that the 12% provident fund will be restored back from November. Now it is November, December, January. They have not done it. Despite of the written assurance, they have not done it. So now enough is enough. The union, after having series of meetings with all the depots, all the workers, with all the committee members, these are all the committee, with my right, I should have introduced him, is the Chandrakant Chodankar, who is the president of the Kadamba KTC Driver Allied Employees Association. I am the secretary of this. I am also the deputy general secretary of the AITUC. So we have decided after a series of meetings with the employees and the workers that we require to go a long agitation with the management, not stopping the transport, because we know कि आता असात अर्धे आम्ही transport stop कर, depot stop कर, not that. We are going to come, have series of dharnas, series of demonstration without affecting the work. जे आम्ही रेग्युलर जे कामगार आहात ते येतले, so that at least let the public know the domain कितें चल्लां कदंबात तें. And on that issue, from 7th of February of this month, 7th of February from this month, we are starting continuous agitation all over the Goa. We will be holding meetings on all the gates and all those type of things, and we are having continuous dharna in the capital city of Panjim from 7, demanding all these issues which are highlighted today. Not only of the workers, procure new buses, don't kill this corporation. And these are the demands where we request the press brothers also that this is a corporation which is in Goa, and I can proudly tell you, because the day the corporation would form, I was very young and I know the plight of the students, plight of the bus owner, at that time the way the general public was treated. And today, if today the public is having respect, it is only because lots of खूप जाण कितें कितें कदंबाचेर उलयतात. कदंबाच्यो बशी वाटेर बंद उरता. कित्याक बशी बंद उरता? टायर पंक्चर जावन बसी इतली परिस्थिती. प्रायवेट बस कित्याक बरो उरना? तेंचे टायर आमचे कडेन मेकॅनिकल, इलेक्ट्रिकल, ऑल द थिंग्स आर देयर विथ द कदंबा. बट टायर जाय न्ही हेतून मशिनरींत तुका इक्विपमेंट भितरली जाय न्ही. हूज रिस्पॉन्सिबिलिटी? It is the responsibility of the management to run it, this thing. I don't say profit making. If the government or anybody is saying that Kadamba Corporation should run in profit, let them argue with me. Because we are having AITUC is giving leadership to the Electricity Employees Union, PWD, River Navigation Department. All the maximum essential services are in AITUC Union. And not a single government department in Goa or in India also, you can say that they are making profit. Social obligations are more important for government of Goa. Social obligations are more important to any government. And under that pretext and under that this thing, Kadamba is a requirement of the general public in the state of Goa. And our appeal to the government, Honorable Chief Minister also, that enough is enough. We respect the authorities. आम्ही ज्या टायमार आमकां आमी मागतात, माय कलीग कॉम्रेड क्रिस्तांव फोन्सेका
along with the committee had series of meeting with honorable chief minister. आनी एक बरें तो केन्नाच तेणी आमकां भोवमानीक गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान आज पर्यंत आमचे कडेन जर 15-20 मिटींग घेतल्या ओन्ली कामगारांच्या प्रश्नाचेर कदंबाच्या कामगारांचेर तेणी एकदांय आपूण हें करिना म्हणना एकदांय आपूण 6 म्हयन्यांनी करता म्हणना इमिजिएटली क्रिस्तांवर आमी रोखडे करुया न्ही हें रोखडे जाग्यार उडोवया न्ही. I remember I was the party to that this thing last assembly election. Within 8 days everything was settled. It was signed documentary. आज इलेक्शन जावन कितले तेंप जालो अजून कामगार त्या तेजेर आहात. सो नाव देर इज नथींग लायक दॅट. आमी खंय तरी महात्मा गांधीन दिल्ल्या रस्त्याचेर शांती मार्गान सगळें करतले. आमकां कांय कदंबाचे खंयच्याच बाबतींत रुपयाचें नुकसान जाल्लें नाका. वी आर व्हेरी रिस्पॉन्सिबल युनियन. We are very responsible committee member of the Kadamba Transport Association, KTC Driver Allied Employees Association, and we take it this thing that government, we still appeal the government. Ajan so sadis ahat, government should immediately, because nothing is there for the government to take a decision. Decisions are already taken. Only the managing director, general manager should come to the labor department and sign a agreement. आमी अशें म्हटलेलें ना खंयच्याच जाग्यार की आमचे जर पयशे आसात 20 करोड आमकां दिवपा जाय फाल्यां दियात. आमी हेंय म्हणटात पब्लिकली तुमच्या मार्फत एग्रीमेंट करात. पयसो आमचो जो आसा एरियस तो केन्ना दिता तेजेर आमी मागीर उलोवया. बशी प्रोक्युअर करात आनी हें जें प्रायवेटायजेशन जें तुमी करपाक सांगलां तें ताबडतोब बंद करा. ह्यो इलेक्ट्रॉनीक बशी हाडटात तुमी खंयचे फाटले प्रायवेट गाडयो हाडून त्यो चलोवया म्हणटात. अरे आमच्यो जर घरांतल्यो गाडयो जर वेवस्थीत चलयत आमकां प्रायवेट गाडयो हाडून गोंयांत चलोवपाची गरज ना. सो दीस इज द डिमांड एंड दॅट्स वाय वी आर होल्डिंग दीस प्रेस कॉन्फरन्स टुडे टू हायलायट द प्रेस. मल्टिपल सो आतां इतल्या वर्सांक गव्हर्मेंट हितून कितले प्रोग्रेस केले तेणी बसींनी हाडून फॉर लास्ट 5 to 10 years. 10 वर्सांत एब्सोल्युटली कांय बशी घेवना. तेणी जर आतां कितें घेतल्या किंवा आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटांतल्यान इलेक्ट्रॉनीक बशी ज्यो मेळ्ळ्या गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या कांय स्किमींच्यान ज्यो बशी चल्ल्यात त्यो तिणी हाडून हाडल्यात. सो कितें आसा समवेर दे आर गेटिंग द फेस सेविंग डिवायड बाय रनिंग दोज बसीस. बट दोज बसीस आर रनिंग द वे दे आर मेंटेन द वे दे आर गोईंग त्यो आसा. सेकंड थिंग तांकां सद्या मेंटेनन्स इज झिरो इलेक्ट्रॉनीक बसीस. पूण जेन्ना त्यो खोडू जातल्यो तेन्ना वील नॉट हॅव एनी बसीस. तातूंत आनी एक विशय आसता म्हणजे कदंबान आहा तांकां तो विशय खबर आसतलो की हे जे आतां लायटीच्यो बशी हाडटा पळय ते बशी हाडपाची सुद्दां गरज नासली. म्हाका दिसता एका बशी फाटल्यान 1.5 काय 3 लाख रुपया खर्च करून हे डिझलच्यो बशी आहा पळय ते बायोगॅसाचेर कन्वर्ट करपाची टॅक्नॉलॉजी तांकां गेडान दिल्ली. तांकां डेमोय दाखयल्लो. पूण कदंबान कित्या खातीर म्हणून इंट्रस्ट भितर दाखोवना. ते म्हणटा आमचे कडेन गॅस तुमकां जाय तितलो म्हयन्यान जितलो जाय तितलो दिवपाची आमचे कडेन तांक आसा. पूण ते कदंबाक येयना जाल्यार कदंबान लायटी वयल्यो बशी हाडले. एक करेक्शन हांव पयलीं सांगता की कदंबान ह्यो लायटी वयल्यो बशी हाडल्यो ना. ह्यो एक मदीं गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो स्किमी तेजे सकयल आयल्या. कदंबान गेल्या 10 वर्सां कांयच घेवना. आनी ह्यो ज्यो मदले जर तांकां कोणी कन्वर्शन जे आयिल्ले दे नेवर टेक एक्सेप्ट इट एज ए चॅलेंज. बाबा हे प्रॉफिट करपाक आमी कितें करुया. फर्स्ट ऑफ दी कदंबाज मेन मोटो कॅनॉट बी प्रॉफिट. दिस इज नॉट अ इंडस्ट्रियल हे या कॉस्ट टू कॉस्ट खंय तरी मॅचिंग करतलो जाल्यार गॅस वॉज अ फायन हे फुकट होता गॅस. सो इट वॉज नॉट एक्सेप्टेड इफ एनी टायम दॅट वॉज देर. बिकॉज एज अ युनियन आमकां आमच्या नोटिसी हें केन्नाच तेणी हाडलेलें ना. तुमकां खबर आहा कोणा आमचे तोंड ना. एक बस सुद्दां तेंच्यांनी कन्वर्ट केले तसो डेमो दाखयला तांकां आनी मागीर तेंणी सांगलां की आमी तुमकां कळयता म्हणून. ते म्हणपाक लागले की आमी फायनान्स करून तुमकां कन्वर्जनाक मदत सुद्दां करता. दुसऱ्या डिपार्टमेंटान गव्हर्मेंटाचेर सांगलें जाल्यार ते कळना. गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन म्हणून पळय गेडा म्हणून तांच्यांनी हे प्रपोजल कदंबाक दिलें आनी आमी कन्वर्जनाक फायनान्स करता म्हणून सांगिल्लें तेंच्यांनी. फक्त तुमी बशी फक्त आमच्या ताब्यान दिया आमी कन्वर्ट करून एक बस कन्वर्ट करून दिली तेंच्यांनी. तुमी चलोवन पळया 2-3 म्हयने कितें एक्सपिरियन्स आहा तो मागीर सांगा म्हणून. हे आमकां केन्ना हायलायट जावना. पण इट इज अ गुड हे थिंग तुमी जे म्हणटात न्ही इट इज अ गुड हे. कित्याक खुबशे लोक आतां या जस्ट सेंड इट सो दॅट वी कॅन ऑल्सो प्रोसेस ऑन दॅट. हे तुमी म्हणटा आतां लास्ट 10 yearsंक तेणी एकूय बस घेवंक ना. सो आतां लास्ट 10 yearsंक गव्हर्मेंट खंयच्या डिपार्टमेंटान डिवेलप केला आनी खंयचो पब्लीक सेक्टर डिवेलपमेंटान हें ग्रो जाला तर
सी पब्लीक सेक्टर पळय आतां तूं म्हणटा जाल्यार रोड्स डेव्हलप जाल्यात, ओके, ब्रिज कन्स्ट्रक्शनां जाल्यात, डेव्हलपमेंट जाला, यू कॅनॉट से दॅट डेव्हलपमेंट जावना, बट डेव्हलपमेंट एट वॉट कॉस्ट? तुका समज दॅट इज अ बीग सब्जेक्ट, इट इज नॉट टू बी डिबेटेड हियर बिकॉज आय एम एनवायरमेंटलिस्ट. 8 दोंगर कापून 12-6 हेजेर हे जाय डेव्हलपमेंटाक, इट इज डिफरंट सब्जेक्ट. डेव्हलपमेंट जाला, सम इन्फ्रास्ट्रक्चर जाल्यात, रोड बरे जाल्यात, पूण दॅट डेव्हलपमेंट तूं जर विचारता गव्हर्मेंट सेक्टरान डेव्हलपमेंट, समज आतां आमच्यो कितें फेरीबोटी ज्यो आतां चलतात त्यो फेरीबोटी कितें मडकयच्यान जर तूं कुट्टाळे वतलो 15 मिनटां वता ती पयलींची जी वताली पोर्तुगीज टायमार अर्द वर तितलोच टायम घेता. सो दॅट इज द डेव्हलपमेंट. तूं जर माकाव गेलो आसत तर ह्या सायडीच्यान त्या सायडा फेरीबोट जी वता ती तुका सूं करून उदका वयल्यानूच धांवता, तें डेव्हलपमेंट जावना. सो पूण रोड हें जाल्या न्ही, ब्रीज जाल्या न्ही, जे तूं फेरयेन वतालो ते कांय कांय ब्रीज जाल्या. सो इफ आय टेल यू द डेव्हलपमेंट जावना देन इट विल बी कंट्रोवर्शियल थिंग लायक. कदंबाची जी बस स्टँड आसत पळय सिटी एरियांत ती सारकी जावंक ना. मडगांवची जावं, पणजेची जावं, म्हापशेची, आनी सत्तरी सारख्या होंडा सारख्या ठिकाणी, वाळपय सारख्या ठिकाणी बस स्टँडां बांदून दवरल्या, ताचो वापरूच जायना. ते दुर्दैव. शिरोडा गेलो जाल्यार तसोच व्हडलो बस स्टँड बांदलेलो आसा आनी थंय गोरवांची बरी सोय जाता. काणकोण जर गेलो आसत जाता, पूण ज्या जाग्याचेर एसेन्शियल सारकें आसा, तुमी जर आज जर मडगांव बस स्टँडाचेर गेले तेजी परिस्थिती जाल्यार हेजे भशेन जाल्ली. आतां थँक्स दॅट आमच्या देशाचो पंतप्रधान थंय येता आनी ताका लागून थंय कितें हें जातलें, कित्याक फाटल्या दिसान जेन्ना नॅशनल गेमी टायमार ते मडगांवा जेन्ना आयलो पंतप्रधान तेन्ना एक ते फीश मार्केटाचे रोड बी सारके चकाचक जाले. तशेंच सद्या चकाचक मडगांव जावपा लागलां हितून. सो तशेंच म्हाका दिसता रात दीस येवन एटलीस्ट ते तरी चकाकत जावचे. बस स्टँडाक जो पयसो खर्च करतात तो कदंबाचोच न्हय. बस स्टँडाचेर गव्हर्मेंट सी कदंबाच्या वापरूच जर जायना जाल्यार 40 दुकानां बांदून ती एकाचूय वापर जायना अशी जर जावं लागलें जाल्यार कशें जातलें? लास्ट ऑफ कदंबाकूच नासलें. कदंबाची दुकानां जी आसा हो पयलो बेजीक प्रश्न. ती कदंबात आशिल्ली दुकानां तेंच्या प्रॉपर ऑप्शनीन जावन ती कोणा कोणाक दिल्या काय ना हो पयलो प्रश्न. कितले पयशे येतात ती दुकानां कोण कोण कशी चलयतात आनी तें ऑप्शन जालां काय भितरले भितर कोण तरी ती ऑप्शनां करीत आशिल्लो हेजेर सगळें इन्व्हेस्टिगेशन जर जाय. जे प्रॉपर्टी कदंबा कडेन आज आसा न्ही ती प्रॉपर्टीचो जर प्रॉपर यूज जाल्लो आसत जाल्यार कदंबाच्यान अशे दोळे करून भांगर पळोवपा येता. आमकां 200 बशी जर घेतल्या जाय म्हणटा आमी न्ही, 70-80 बशी ह्या ते हेतूनच्यान कदंबाच्यान प्रोक्युअर करपा येता. हे पयशांची वसुली जायत आनी वेवस्थीत जर हेजो कारभार हँडल जायत जाल्यार. आतां तूं आतां ज्यो बशी ज्यो आसात ह्यो जे प्रायवेट रूट जे आसा ज्या जाग्याचेर वोल्वो बसी कदंबाचे वताल्यो आनी दे वर प्रॉफीट मेकींग रूट ते काडल्या आनी कोणी दिल्या हे कोणा प्रायवेट कंपनी कोणी दिल्या. वॉट इज द कदंबाचो फायदो कितले रेम्युनरेशन कदंबा येता. हे सगळे रूट जे आसात ते कदंबाच्यान घेवन चलोवपा नजो आशिल्ले दे वर प्रॉफीट मेकींग रूट. हे आमचे लोकल रूट नाशिल्ले ज्या जाग्यार बाबा हांगच्यान वाळपय बस एक सांजची रिकामी वता असले रूट न्ही. ते रूट सुद्दां ह्या लोकांनी हैदराबादा सारके, शिर्डी सारके, मुंबय पुणा सारके ज्या जाग्याचेर आमच्यो बशी वताल्यो त्यो बशी हेणे प्रायवेटाक काडून हें करपाक दिल्या. अक्षरशः घाण दवरला. आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट हेजेर ह्यो गजालीचेर पळोवपाक जाय. पण ते जर मनीस प्रत्येक फावटी तांकां एक आसता जो कोण सेक्रेटरीएट बसल्या कदंबा इज अ लॉस मेकिंग ऑर्गनायझेशन. अरे विच इज द गव्हर्मेंट? आय एम चॅलेंजिंग, आय एम एज अ युनियन लिडर, आय एम मेकिंग अ ओपन दिस थिंग. खंयचेंय गव्हर्मेंटाचें खातें आसा जें आज देखीक फायद्यांत चलता. सर मल्टिपल टायम मिटींग जावन अजूनही रिजॉल्व जायना प्रॉब्लेम कित्याक लागून दिसता तुमकां? हाव आय कॅन आन्सर यू की बाबा 1 आनी 2 न्ही. मुखेलमंत्र्या गोंयच्या भौमानीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान कमीत कमी 15 तरी ह्या प्रश्नाचेर मिटिंगो घेतल्यात. बाबा कामगारांचे हे प्रश्न आसात रिजॉल्व जावपाक जाय. आमी सारके एक ल्हानशें भिकारीशे सुद्दां ते वचून थंय रावतात. सकाळी 8-9 सुद्दां आमी हरशीं
सेक्रेटरिएट जावं खंय ऑफिशियल अश्यो मिटींग जावपा जाय त्यो जायना सुद्दां जाल्यार आमी म्हणटात सर आमकां घरा कडेन परत हें दी आमी घरा कडेन येता ना म्हणना वतात त्या सर्टेन कामगार इनवॉल्व आहात न्ही म्हाका पयलीं तेंचे प्रोविडंट फंडाचो पळय कमी केलो म्हणटा हय. पयलीं पयलीं 12% आशिल्लो सगळो आमचो टोटल ग्रॉस सॅलरीचेर आमकां प्रोविडंट फंड दिलो आतां कसो केलो आतां तिणे स्लॅब लायला 15,000 स्लॅब हाडला आनी तेजेर 12% डिडक्ट जाता आतां परत तेणी नोव्हेंबराच्यान आमकां सांगलें की इट इज रॉंग सॅलरीचेर केला हा? नेट सॅलरीचेर केला हय नेट सॅलरी न्ही तिंका जे एक एमेंडमेंट आयल्लो आमकां पयलीं जो हे लागतालो वी आर कवर्ड अंडर द इंडस्ट्रियल लॉ बेसीक प्लस एचआरए करताले हय सो तिणी तो आमकां तो मदींच बंद केलो हितून इट वॉज इल्लिगल वी हॅव ऑलरेडी फायल कंप्लेन आनी ऑल दोज टायप ऑफ थिंग ऑल दॅट रिकवरी वील कम ऑन कदंबा वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन द रिकवरी वी टोल्ड बाबा दीस अ कॉर्पोरेशन कितलो मोग तांकां आसा तो युनियनाक आसा आनी कामगाराक आहा सो लेट अस सेटल एंड डिस्कस इट इशू पूण एटलिस्ट पयर आमी इतले खालतिकान म्हटल्यार बाबा इमिजिएटली आतां तरी लागू आनी वीच दे एग्रीड दे हॅव रियलायज वॉट हॅज हॅपन इज रॉंग आनी दे सेड लेट अस रेक्टिफाय इट नोव्हेंबर दे एग्रीड टू रेक्टिफाय इट बट नाव जानेवारी जालो दे हॅव नॉट इवन पुट इट इन ऑर्डर 7 पे तांकां केला सगळे इम्प्लिमेंट केला 7 इम्प्लिमेंट केला जेन्ना तो आमी आजुनूय स्वर्गीय मनोहर पर्रीकार कितें म्हणटा ही इज टू समटायम ही इज टू बी व्हेरी हार्श बट वन्स ही सेड दॅट यस आय एम डुईंग इट इज टू डू इट सो तेणी लास्ट जवळ तेजो बिफोर इज हे 2 म्हयने पयलीं तेणी 7 पे लायलो आमकां आनी तेणी सांगलें की आपल्या फक्त 4 म्हयने दी आपूण इमिजिएटली तुमगेलो एरियर्सूय दिता आनी एग्रीमेंटूय करता आफ्टर इज दीस थिंग वी हॅड सिरीज ऑफ मिटींग विथ द चीफ मिनिस्टर and which he is aware of. थँक्यू बजेटाचेर मातशी अच्छा आयचे